भंडारी समाजाचे फुडारी दत्ताप्रसाद नाईक हांणी राजकीय आणि सामाजिक फुड्यांक आपले मतभेद पयस दवरून एकठांय हाडपा खातीर एकीच्या अभियानाची घोषणा केली. श्रावण सोमाराच्या मुहूर्ताचेर श्री रुद्रेश्वर देवस्थाना सावन या मोहिमेची सुरुवात जातली अशें त्यांनी सांगले. तशेंच या एकीच्या यत्नांचा परिणाम येवपी 15 दिसांच्या भितर स्पष्टपणान दिसून येतलो असो विश्वास त्यांनी यावेळा उक्तावलो. आम्ही सगळ्यांनी आता एक संकल्प केला की येणाऱ्या काळात बेगिना बेगीन आमचे सगळे नेते आसा अक्रॉस पॉलिटिकल पार्टीज आपले राजकीय जे कितें हें आसा एफिलिएशन आसा तें सायडीक दवरून समाज म्हणून सगळ्यांनी एकठांय जावप आनी हाजी सुरवात तुमकां म्हणपाक जाता की देव रुद्रेश्वर जो आमचो आराध्य देव आसा ताच्या चरणा कडेन 24 तारखेच्यानूच ही जातली अशें हांव एनावन्स करतां. आमचे सगळे लिडर्जान आमचे सिनियर लिडर आज जे आसा गोंयांत श्रीपाद भाऊ नायक तांकां पर्सनली हांव यशवंत बाब आमी सगळे वचून इन्विटेशन दितले. आमचे समाजाचे ज्येश्ठ नेते बाब दयानंद मांद्रेकर तांचे कडेन हांव पर्सनली वतलो. तशेंच आमचे आमदार आसा सुभाष म्हणजे मंत्री आसा सुभाष भाऊ शिरोडकर, आमचे गिरीश बोरकार जे यंग नेतृत्व समाजाचें गोंयांक लाभिल्लें आसा. तशेंच जी तारोलकर मांद्रेचे MLA हांचे कडेन पर्सनली आमी वचून प्लस आमचे बाब किरण खांडोळकर आसा, दिलीप भाई पडवळकर आसा, आमचे दयानंद भाई सोपते आसा आनी आमचे यूथ लिडर्स पुष्कळ गोंयभर सगळ्याक आसा. नांवां घेवंक शकचो ना कित्याक खूब नांवां आसात बट सगळ्यांक एकी कडेन हाडप आनी एक युनायटेड भंडारी फोर्स हो तयार करप ही प्रक्रिया हांव म्हणटा की आयच्यान सुरू जाल्ली आसा आनी 24 तारखेर आमकां हाजें प्रत्यक्ष दिसपाक लागतलें. बाब दामू नायक जे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आसा हांचे कडेन आमी पर्सनली वतले. मोठे लिडर्स आमचे सगळे आसा सो तांकां सगळ्यांक समाजाचो जो विशय आसा समाजाच्या लोकांक एक योग्य दिशा राजकारण सायडीक दवरून आपले पॉलिटिकल एफिलिएशन सायडीक दवरून समाजाचो विशय कशे फुडें वतले हाज्या खातीर हांव सांगता की ही प्रक्रिया आतां चालू जाल्ली आसा. वील बी हॅविंग सिरीज ऑफ मिटींग्स सिटींग वीथ एवरीबडी. कोणाचेच कांय कसले आदले जे विशय आसा कांय लोकां कडेन म्हजे स्वताचे विशय आसा आसतलो ह्यो सगळ्यो सायडीक दवरून प्रत्येकान आपलो स्वताचो स्वार्थ सायडीक दवरून समाजाचें हीत राखपा खातीर जी कितें पावलां आमकां घेवपाक जाय ती घेवप आमचे कडल्यान सगळ्यां कडेन